फंक्शन असताना मग म्हाका तरी ऑकवर्ड दिसता की प्रत्यक्ष एक प्रभारी बुके घे प्रॉब्ली हो शेवटचो वेळ आमी हांगा सगळे जाण जे जमल्या पळय की हो भारतीय जनता पार्टीच्यो ज्यो कितें स्किमी आसा ज्यो कितें एडवांटेजीस आसा तुमच्या बद्दल कितें क्वेरीज आसा स्किमी तुमच्या बरोबर पावप आनी तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सरकारा पर्यंत पावप समजूंक शकता जेन्ना आमचो जेन्ना आमदार नासता तेन्ना एका मातसो इशू आसता तरी ही गोश्ट खूब 4.5 वर्सां पयलीं जाल्यार ती काय आतां करेक्ट करूंक शकना फुडल्या खेपेक शुअरली ती चूक सुदारतली अशी हांव म्हाका आशा आसा दुसरें ह्यो 4 कमिटी जेन्ना डिक्लेअर जाता तेन्ना स्टेटी कडल्यान जितक्यो कमिटी डिक्लेअर जाता हो प्रोसेस कंप्लीट जाता सो प्रॉब्ली प्रत्येक बुथार वचून ही कमिटी रिव्यू करपाचें काम आसा तेंय म्हाका दिसता कंप्लीट जायत येयल्या जवळ 24 बुथांचे कंटेंट 27 बुथांचे जाल्यार टोटल 77 मतदारसंघात आयज 37 बूथ आसा आनी 18,235 वोटर आसा सगळ्या सो 37 पार्ट आसा आनी 18,235 वोटर्स आसा ती ऑर्गनायझेशनल इनिशियल जी मिटींग आसा पळय न्हू ती म्हाका दिसता सिल्वेरान अध्यक्षान बी व्हरून घेवन फुडें वयल्ली आसा आतां 15 तारखेच्यान प्रोबब्ली बुथार फुडें एक्टीव कशें जावप हांव फक्त उलयता आसतना इलेक्शनाचेच उलयना म्हणजे तुमकां जर इलेक्शन जरी जाल्यार आमकां इम्पॉर्टंट आसलें जाल्यार गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी सगळे कडेन पावता काय ना तुमचो कितें इश्यूज आसा तो गव्हर्मेंटा कडेन पावचो ना हांगा सरळ सांगता म्हणजे वायट ठरनाका 7 मतदारसंघ त्या बाबतींत मातसो कमी आसा तितून प्रोबब्ली आमी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवंक प्रोबब्ली आतां विचारीत महिलांक जर विचारीत जाल्यार तुमी सगळे डॉक्टर चॅकअप केले ना जाल्यार कोणाचो हातूय वयर येवचो ना बरोबर केन्ना करपाक लागलो गव्हर्मेंटान ह्यो स्किमी ज्यो काडटा त्यो फक्त एनाउन्समेंट करपाक काडना त्यो सगळ्यांनी गोंयकारांक बऱ्या खातीर काडटा DDSY स्कीम काडल्या किंवा गृह आधार काडल्या किंवा लाडली लक्ष्मी काडल्या किंवा तुमचो चेक बाय दोतोर स्कीम काडल्या ह्यो फक्त पेपरार येवपा खातीर काडूंक ना किंवा सिम्पल सरान इनिशिएटीव घेवन तुमचे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीक बसपाक तुमकां ट्रेनिंग दिल्यो ह्यो सुद्दां एक गव्हर्मेंटाचो इनिशिएटिवाचो पार्ट आसा सिम्पल सरान हांगा इनिशिएटीव घेवन केलो ह्यो स्किमी सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावल्या काय ना हेजो आमकां खंय तरी अभ्यास करपाची गरज आसा 18,234 आमचे भुरगे कितें आसा किंवा 16 वर्सांचे कितके आसा 17 वर्सांचे कितके आसा तांकां पर्यंत ह्यो पावता काय ना ही पावोवपाची आमकां गरज आसा त्या खातीर प्रॉबब्ली एक 15 तारखेच्यान प्रत्येक मतदारसंघान एक रिव्यू मिटींग जातली गव्हर्मेंटाचें काम स्किमी करपाचें तें तुमच्या पर्यंत पावोवपाचें तुमच्या वाड्यार तुमच्या पार्टान तुमच्या वळखीच्या लोकांक तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या सयऱ्यांक हें पावलां जाल्यार ती पळोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुजी कोणाक कितें विचारपाचें आसा हेच्या बद्दल सगळ्यो स्किमी वेबसायटीचेर आसा आमी दाखोवपी आसा सगळे जाण आसा हांव चड उलयना सगळे सरी पावलो आसा सगळ्यांक अभिनंदन आतां फक्त एक प्रोसिजर करून कोणाक तरी एका कमिटीचो आमी अध्यक्ष करता कोणाक तरी कमिटीचो चेअरमॅन करता हेजो अर्थ असो की ही काम तेंचें हें काम आमच्या सगळ्यांचें आसा आमच्या सगळ्यांनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हो 77 मतदारसंघाचे फुडें आमकां काम करपाक देव बरें